पळय केक कटिंग, केक हाडला मरे, बर्थडे केक. हय. अशें राव मरे, तुमचो व्यू घेता बरो. व्यू पण मस्त आहा. हाय, हॅपी साजाव. सो आमी रेडी जाल्ली आतां. हां, बाय बाय खंय. सो साजावाचो फोटो शूट करपाक आमी रेडी जाल्ली. पळोवया सांजची समज कसो कितें वेदर आहा. आयज तर पावस आसता. सो पळोवया फ्रांसीस कितें म्हणटा. या म्हणटा पळोवया. वचत जाल्यार आमी मातशें वचत जाल्यार तुमकां बारीकसो क्लिप पळोवपाक गावतलो. पळोवया, बायचेर डिपेंड. न्हीद ना जाल्यार वचोन येतलें. सो आतां आमी रेडी जाल्ली मातसो फोटो शूटाक आनी आर्टिफिशियल बेश्टे आसलेले. सो फोटो शूट केला, रील केला, तुमकां गोवन कपल आयडीचे पळोवपाक गावतलो. म्हाका बाय हाय कर बाबा. हाय. सो आतां जेवण करता. मातसो लेट जालो. कितें जालें ना, आमी लेट कित्याक जालो, मेन थिंग ब्रेकफास्ट बीन केलो, मातशें रावले बिवले आनी मागीर फोटो शूट करपाक रावले आमी. बायचो फोटो शूट केलो. मागीर हांवूय मातशें रेडी जालें. बायच्या वांगडा थोडे फोटो काडले. मागीर ते परत एडिट कर, पोस्ट कर, रील पोस्ट कर. सो ते रील एडिट कर, ताका टायम गेलो. आनी पळयत जाल्यार अरे देवा म्हटलें, 12:30 जावन गेली. मागीर बायक घेमे गेले, बायक न्हिदिल्लें. करता करता 12:45 जालें. सो आतां हांव स्टार्ट करता. आनी आज स्पेशल हाडलेलें हें तिसऱ्यो. फ्रांसीस म्हणलो तिसऱ्यो दिसा तिसऱ्यो कितें केन्ना घे घे म्हणटा. हांव म्हणटालें ना रे ना रे, कोण करून दितलो ते, करतलो करपाक व्हाल. फायनली घेतले पळय, क्लीन बीन केला. सो ह्यो तिसऱ्यो करतले आनी थोडेशे हांगा आहा लेफोयची कडी करतले. सो ते खुबसो कांदो कट करून घेतला, थोडे टमाट आनी सगळें सेपरेट केला. कडी एक सेपरेट आनी थोडे हेका. आनी टेस्ट जावपाक न्हू हांवें पळय कशें कितें केलां पळय. थोडीशी सोय न्हू, इल्लीशी हेकाच घालपाक तिसऱ्यांक, इल्ली सोयेच्या वांगडा आपली ओली कोथमीर ग्रायंड केला हितून. सो हितून मिक्स करपाक अशें सुकेंच घालपाक शे कांदो टमाट घालता, सोय घालता, पूण तें मातशें वांटून तेजी टेस्ट आनी मातशी लागता आनी बरें जाता. सो मागीर तुजें मसालो, मिरची पावडर, हळदी पावडर ते सगळें मागीर घालून सगळें तुमी शिजत दवरूंक शकता. दोन सोलां बीन उडोवन सोलां घालता, आंब्याच्या टायमार तोरां घालता, बिमलां घालता, कशें टेस्ट जाता मात. सो टमाट बीन घालतलें. दोन सोलां उडयलें उडयलें, नाल्यार ना. सो हें जालें. आनी पळय आनीक म्हाजे दोन पार्सलां येयला, ते तुमकां मागीर दाखयता. आनी त्या दिसाचे पार्सल न्हू हें पळय एक हांवें हांगा ऑर्गनायज केलां. पळोवया कशें. हे तिनूय म्हाजे हेचे आनी लायले पळय हॉली ऑयलाचे एका बॉटलीक. हे नॉर्मल आमचे. आनी एक आनी आनी एक घेतलेली ऑयल बॉटल हांवें, ही हांव देवाक तेल घालपाक लागून अशें दवरतलें. सद्या हांगा दवरलां. आनी फ्रांसाचे पळय हनी, ते सॅलडान यूज करता. तो ते फ्रिजान दवरना, फ्रिजान दवरल्यार घट बीन जाता म्हणून भायरूच दवरता. आनी हांगा एक प्लेस प्लेस घालून लायटर बेश्टें उडयलां. हांगा स्टीक केलें, ते पडटे वटेन तेवटेन. हांगा दवरपाक हांव आनी एक स्टँड. तशेंच हांव चिंततालें, कन्फ्यूज जाला, दोन स्टँडां ऑर्डर केली हांगा काय ते तेल दवरपाक बीन स्टँड हांवें सेपरेट ऑर्डर केलेलें. आनी हें पळय, सो हांगा एक कपां बीन धुयली बियली न्हू, हांगा मागीर टक टक करून पट आपटत बिपटत म्हणून बेश्टें सुकसर हांगा दवरता. मागीर हांव ताका भितर दवरता. सो सद्या हांगा उरता न्हू बेश्टी म्हणून हांगा हेच्या खातीर म्हाका हांगा एक बारीकशें स्टँड जाय आसलें. सो स्टँड ऑर्डर केलो ती दवरपाक. मागीर चिंतलें दुसरें स्टँड ऑर्डर केलां तें हांगा दवरतलें. तेच्या वांगडा म्हाजें स्पुनाचें कटर सेट आसता पळय, तें बीन अशें दवरूंक शकतलें. तितून स्पून, नायफ बीन सगळें घालूंक शकता. तशें ते आतां तें हांगा दवरया म्हटलें, अशें केलां. पळोवया, ना जाल्यार हांव एक्सचेंजूय करूंक शकतलें. पळोवया कशें कितें पॉसिबल जाता तें. देड जावन गेलें. जेवण करता. बाई उठतलें. बाय आयज न्हिदलें, कांय खायना जेयनासतना. जेवण बीन न्हिदल्यार बरें जाता तें. आनी पळोवया कशें. आनी आयज फ्रंजाच्या ऑफिसान फ्रंजाचो बर्थडे सेलिब्रेशन केलां. स्टाफांनी केक बीन हाडलेले. सो तेज्यान थंय म्हाका सांगलेलें, व्हिडियो कॉल बीन केलो. समज व्हिडियो शंकरान बीन काडला आहलो जाल्यार बारीकशे क्लिप एड करता ह्या व्हिडियो. पळय केक कटिंग, केक हाडला तुका. केक हाडला मरे, बर्थडे केक. हय, पळय व्हिडिओ करता, तुजे ब्लॉग करता सांगता. Happy birthday to you, happy birthday to you. आसरा. काय या. अबे तुम्ही साजा करता रे. अरे रे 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 बाबा, केक कसो पळय. थोडस. अरे एक पेपर प्लेट. केक. हाँ, ये देखो, शाहजहां जाने के लिए रेडी. तुमने बोला था ना जाना है करके. ये देखिए. अरे रे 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 रे, ओ घुमत रे ओय. टाटा खंय, टाटा खंय. जेवण करून घेता. ऑलरेडी शीत जालें म्हणजे कडी एक वांटून घेता आनी सायड बाय सायड पयलीं तिसऱ्यांचे सुकें करून घेता शिजोवणी. हांगाच हांगासर पळय म्हाजें जायते येयले. तिसऱ्यांचे हांवें मातशें न्हू चड ड्राय सामकें करून ना, चड घातलें हांवें टमाट कांदे बी आनी मातशें ड्राय जावन न्ही मागीर बंद करतलें. ऑलमोस्ट जालें. कोथमीर बीन हांवें वयल्यान मारून दवरलेली. आनी हें पळया तुमी, हे हे खंयचें जाणा, हे म्हाजें वॅज कढाई आसलें एक्चुअली. सो हितून आयज हांवें तिसऱ्यांचें केलें. कितें तें ताका चड जाय आसलें आनी ते बाकीचे ते सगळे उडयतले म्हणा, बाकीचे सगळे आयदनां ते स्क्रॅप करया म्हणलो. आनी ताका धाकटें दिलें आनी एक नवें म्हाजें, तें म्हणून धाकटें आसलें आपल्याक पावचें ना म्हणलो. व्हडलें केन्ना व्हडलें आनी वॅज आनी नॉन स्टिकाचें तशें कांय ना रे म्हाका म्हणलो. मागीर ते एक ब्लॅक आहा आनी ब्लॅक चड हांव दिना म्हणलें, ब्लॅक ब्लॅक म्हाजें वॅज म्हटलें. आतां तुका दुसरें हाडया म्हटलें, वयता तेन्ना म्हटलें. आनी तेज्या पयलीं ऑर्डर केला आनी तें आयज येयलां आनी आतां हांवें नॉन वॅजाक लायलां. आनी हेजें हें कितें जाता पळय, हेजें न्हू हें दुसरें तें हें जालां आत्तां धापलें लूज जालें, तेजें हांवें टेम्पररी हें दवरलां. हें पळय हेजें स्क्रू कितें तें लूज जालो आनी हें लूज जालां पडत म्हणून हांवें ऑलरेडी हें केलां दवरलां, आतां ऑलमोस्ट जावनी बंद केलां. आनी हें आतां नॉन वॅजाक जालें म्हाजें आयटम. वॅजाक आतां ऑर्डर केलें म्हणजे तेच ऑर्डर केलें आयलां आतां. सो पळोवया कशें येयलां. व्हडलें ऑर्डर केल्लेलें 4 लिटराचें बॉक्स कशें इल्लेशें दिसता, पळोवया चलो. तशें जावनी बायचें ऑलरेडी हांवें बेश्टे 2 लेफो घातलेल्यो बाय, त्योय जाल्यो. सो ह्योय बंद करता, चड कडक जातलें जाल्यार त्यो. हेका पळय म्हाजी ट्रॉली घेतला हांवें दवरलेलें हें हाडपा आनी आपूण घेवन भोंवता पळय, खंय घेवन वयता काय. वेदर पळय कसो आहा सद्या, पावस यो वच यो वच आहा, पावस येता वयता येता वयता, पावस येता असो आहा. आनी कितें जालें ना, जेवण बीन जालें, फ्रांसीस बीन ऑफिसांतल्यान येयलो. फ्रांसीसाक म्हणटलें आमी या खंय बेश्टे, फ्रांसीस म्हणलें चल खंय रावंडाक या, काल म्हणटालो थंय खंय या काय म्हणून, पळोवया रे म्हणलें आनी आयज आयदन सांगलें या म्हणून. सो जेवले बिले, बाय न्हिदलेलें, बायक उठयलें, उठलें बायक, बायक बरयलें, न्हाणयलें बीन, हांव बीन जेवलें. आनी फ्रांसीस म्हणलें चल तूं रेडी जाता तुमी, म्हटलें हांव मातसो एक पावर नॅप घेता म्हणलो. बायक न्हाणयलें, रेडी केलें, मागीर बाय रडोंक लागलें, ताका फिडींग केलें, न्हिदता काय म्हणून तें न्हिदना आसलें. मागीर हांवूय रेडी जालें, बेश्टें बरें आयनींग बीन केस केलें, स्ट्रेटनींग बीन केलें, रेडी बीन जालें. बायक सकाळचोच फोटोशुटाक घातलेलो तो ड्रेस घातला, की आयजूच मातसो घातलेलो ताका बरें फोटोशुटाक, तोच घातलो बरो फ्लावर्स कशें आहा म्हणून. आनी हांवें दुसरो ड्रेस घातलो आनी ओदोच्यान रावला आतां. फ्रांसाक उठयलें म्हणटा आतां या काय म्हणटा, पावस पडटा न्हू ताका वाज येता, झेम येता म्हणून. सो पळोवया कशें कितें, चल मरे कित्याक आमकां रेडी जावंक ना, म्हणजे कितलें काम पेंडींग आहा तुमी पळयत जाल्यार पिशें जातलीं, कितें कितें काम पेंडींग आहा तें करतलें म्हणून. म्हणजे बेश्टें रेडी जावन आतां कांय फायदो ना. सो पळोवया कशें कितें बाय कितें करता पळय, तें एक एक नाटकां करता. ओदी हांव मातशें हांगा आसलें हांवें करतालें थंय पावडरचो डबो सगळो उदयलो आनी हें केलें. आतां एक्चुअली आमी खंय वयता ना, जर जर खंय खंय साजाचो इव्हेंट बीन आसता न्हू, थंय समज चॅर बीन लायता पळय त्यो काडपाक वयता. आतां फ्रांसीस आमकां क्लीन करपाक व्हरता, लायक चॅर बीन काडपाक, कचरो बिचरो खंय पडला तो काडपाक. आतां न्ही हें काम कित्याक घालो फ्लावराचें कितें जालां गो? अमरेला बाबा, अमरेला कितें? मिकू खंय रडटा? मिकू मोकू मिकू येता गो? मिकू कडेन जावचें ना कदेली काडपाक. असो आमी आतां चॅर काडपाक वयता म्हटलें, मिकू कडेन जावचें ना चॅर काडपाक. बाय धाकटी आनी फ्रांसीसान हांव काडटलें. सो चलो पावस सद्या तेन्ना पळोवया. सो आतां आमी येयला शिवोलीम स्कीप केलें, आतां काबार जाला आसतलें थंय सगळें, म्हणजे आसता रातचें पूण मेन सगळें काबार जाला म्हणून आतां आमी बेश्टे येयला वागातोर. अशें राव मरे तुमचो व्यू घेता बरो फाटल्यान बॅकग्रावंड. वा बाय हाय कर आचरा. सो आतां आमी येयला हांगा वागातोर हिल टॉपार येवन बसला, शोरमा खाल्लो पयलीं आनी आतां बसला बेश्टी वाऱ्याक हांगा. पूण खूब येयला ट्युरिस्ट खूब जाण आहा. बाय पळय कशें करता, रावना बसना एक जाग्यार. व्यू पण मस्त आहा न्हू. सो आमी वागातोर येयले आनी वागातोर तेन्ना न्हू आमी हांगा विजीट करताच. फेवरेट रेस्टॉरंट हें पळय गोवन स्पायस. आनी त्या बायचें बॅग घेता. हांगा मोस्टली म्हजें फेवरेट म्हणटा तें तंदूर. सो बायचें बॅग घेता, पळोवया कितें अशें तंदूर बिंदूर कितें घेता आनी भायर सरता आमी. आमी वागातोर रावली हिल टॉपार बसलेली, पूण अचानक सो पावस येयला म्हळ्यार थंयसून बेगीन आयली आनी पावस बंद पडलो. सो घरा पावले आनी घरा पावना बरोबर आनी एक म्हजें पार्सल येयला आनी हांवें मुद्दम पिंक ऑर्डर केलेलें. रेर अशें पिंक अशें गावना, ग्रे, ब्लॅक, ब्रावन बी तशें गावता. सो हें पिंक केलां आनी दाखयता बायचे टॉयज घालपाक. बायचे टॉयज सगळ्याक हांगाच हे पडटा. प्लास्टिकचे मातशे बरे उरतले. बायचेच ते कशें आहा पूण बरें आसा. हें पळय पळय हें बाबा टॉयज घालपाचे तुका ते आं ते काडपाक वयता. ओके ओके. सो चलो आनी आनीक दोन पार्सल येयला, ती बी ओपन करता सोमते. ये ते तुमचे कामाचे न्हू, पूण तुमी ओपन करता, पूण म्हाज्या कामाचें तें. कितें रे तें? हे ऑर्डर केलां तूं न्हू बाबा, हे हांवें न्हू हें केलां. ओपन कर पळय, काड पळय. आवय, हांव जाल्यार मातशें व्हडलें येयला म्हणून मरे. येयला पळय हंडी, 4 लिटरचे केलेली, 5 लिटर कोण दिसता, पूण बरें. आनी वेजा खातीर हाडलां, डीप आहा आनी क्वॉलिटी न्हू हें बरें येता. सोलिमोची, सोलिमोचो प्रोडक्ट हांवें यूज केला म्हणून परत सोलिमोचोच यूज केला, हाडलो आनी बरें आहा. हे पळय अशी आहा हंडी. आनी तें आहा तें जे हे फ्लावर पॉटाचें स्टँड दवरपाक. गॅलरीन उदक पडटा थंय माती माती जातली न्हू, सो पुसपाक बीन बरें जातलें तें यूज. सोमतें ओपन कर, बॉक्स पिनलेलें तशें येयलां तेजें. ते स्टँडा बरें. दोन ऑर्डर केल्ले ते याद ना म्हाका. हय, दोन केला. हेजे पॉट्स दवरपाक बरें पडटलें, पॉट स्टँड. आपूण करता पळय. बाबा राव, उठ, तुका लागतलें, उठ, आसा, उठ. दोन आहा ती, दोन काय तीन रे? दोन न्हू, दोन. बाबा राव, काड पळय. ना ना, दोन ना, चार दिसता. बाबा राव राव, सवकास शिरकाला दिसता, उलटे करून काड. हे बघ, अशी आहा ही स्टँडा. हेजे तीन पॉट दवरूंक शकता, व्हडले आहा जाल्यार दोन बीन अशें. आनी बरें आहा. हेका पळय माम करता. सो चलो, हांव फ्रेश अप जाता आनी फुडलें पळयता. बाय, येता आसतना न्हिदलेल्या कडेन आतां उठला.